वारकण फोंड्यात ट्रक आनी स्कूटरी मदीं अपघात जाल्लो. अपघातांत एके बायलेचो बळी गेल्लो. तिडकल्या लोकांनी आदीं ट्रक फोडलो, उपरांत थंय दवरलेल्या एक्सकावेटराक उजो घातलो. त्या उपरांत एक्सकावेटर संघटनेन पुलिशेंत कागाळ केली. अपघात जाल्ले सुवातेर हाजीर आशिल्ल्या लोकांक एका राजकीय फुडाऱ्यान चुकीची वाट दाखयली आनी तांकां उलो मारलो, जाका लागून उपरांत एक्सकावेटराक उजो लायलो असो आरोप संघटनेन केला. अशा कारवायांक लागून एक्सकावेटर संचालक आनी कंत्राटदारां मदीं भंय आनी असुरक्षितताय निर्माण जाल्या अशें ओनरांनी सांगलें. ताका जळयलो. आतां फर्स्ट ऑफ ऑल कितें तरी एक्सिडेंट जालो म्हणून आयकलें आमी. ट्रका फुडें एक कोणाची तरी बायलेक एक्सिडेंट जालो आनी ती बायलेक मरण आयलें. त्या बद्दल आमकां खूब दुख्ख आसा की कोणाकूय अशें मरण येवंक जाय आशिल्लें, पूण तें कांय आमच्या हातांत नाशिल्लें. तो एक्सिडेंट चुकूनच घडटा. पूण ताच्या उपरांत जें कितें घडयलें पळय आनी तें सामकें अत्यंत दुख्खदायक म्हणटा तशें जाता. एक कोण तरी आमकां अशें कळ्ळां की कोण तरी पॉलिटिशियन जावपाचे तयारेन आसा आनी तो फाल्यां मिनिस्टर जावपाची सपनां पळयता आनी ताणें लोकांक चिथडोवन घाले आनी त्या मशिनाक उजो लावपाक लायलो, ट्रक फोडपाक लायलो. ताणें कायदो हातांत घेवपाक लोकांक प्रोत्साहन दिलें. म्हणजे प्रवृत्त केल्या तांणी. हें सगळें चुकीचें आसा म्हणून आमी आज पुलीस स्टेशनार आयिल्ले. आतां तांचें म्हणलें पुलीस लेट आयले, पुलिसांक लागून हें सगळें घडलें. हांव म्हणटा पुलिसांनी तुमकां काय शिकोवंक नासलें वचून फोडा म्हणून. पुलीस लेट आयले जाल्यार तुमी तें इन्वेस्टिगेट करूंक जाय आशिल्लें. पुलीस स्टेशनार येवंक जाय आशिल्लें, बाबा तुमकां कित्याक वेळ जाला, कितें कारण आसा. तांचेंय कितें जेन्युइन रिजन आसूं शकतालें. तें तुमी सोदून काडिनासतना तुमी कायदे तुमच्या हातांत घेतलो आनी आमची मशिनरी जळयली. आतां इतली व्हडली मशिनरी जळयल्या उपरांत आमचं कांयच चुकना. ऑपरेटर एक मशीन तें थंय लोड करतालो, ताचें मशीन बंद आसलेलें. त्या बंद आशिल्ल्या मशिनार तांच्यांनी उजो लायलो. हें खंय तरी चुकीचें जाता. आतां हें अशें जावपाक कारण कितें की हे कोण तरी पॉलिटिकल लिडर म्हणून जावंक तयार जातात आनी तांकां त्या वोटाची किंवा पॉलिटिक्साचें तांकां तें भूत चडलेलें आसता. तेज्या नंतर ते लोकांक अशें चडोवन घालतात. आतां तो कोण तो सोडून काडचो म्हणून आमी पुलीस स्टेशना कडेन लायला. तांणी खंय आमकां आश्वासन दिलां आमी तें सोदून काडटले म्हणून. तांणी ते मनीसूय हाडल्या सोदून. ते तांचेर तांणी कारवाई करपाक चालू केल्या. पूण आमचो मेन मुद्दो आसा, जाणें कोणें पळय तांकां उकसयल्या ताका मेन आज जेलीन घालपाक जाय. प्रत्येक वेळा फोडले तोडले इन्शुरन्सा कडल्यान पयशे मेळटले, हें खंय तरी चुकीचें आसा. इन्शुरन्स म्हणजे कितें, आमकां तुमी काबारच करून उडयतले. फाटल्यान ते मशिनाचो डावन टायम आसा, सगळें आसा. हें सगळें पळोवंक जाय तांणी. हें करनासतना लोकांक चिथडोवन लायला, पुलिसांक दोशी धरयल्या आनी मशिनाक उजो लायला. हो खंयचो कायदो? आतां फाल्यां जर तुमी हांगा पळयल्यो जाल्यार कितल्योश्योच फॅक्टरी आसा. फाल्यां एक फॅक्टरींतल्यान एक ट्रक भरून आयलो समजा आनी तो येतना वाटेक एक्सिडेंट जालो जाल्यार तुमी त्यो सगळ्यो फॅक्टरी जळोवन उडयतले. अरे हो खंयचो कायदो? कोणाचें मरण येवंक जायना, कोणाक मार जावंक जायना, तें दुख्ख आमकां आसात मनाक. पूण ताज्या खातीर तुमकां कायदो हातांत घेवपाक कोणें शिकयलो? हें खंय तरी चुकीचें जाता. आनी असले पळय कोण पॉलिटिशियन जावंक सोदता जे लोकांक उकसावन फुडें, तांकां आज बडी पडपाक जाय. ती जर अशी कायद्याची बडी आनी तांकां भंय ना जाल्यार हे इन्सिडंट गोंयभर जातलें. म्हणून आज आमी ऑल गोवा एक्सकेवेटर ओनर्स एसोसिएशन सगळे बरोबर एकठांय जावन आज आयल्या आनी इतल्यान आमी सोडचें ना. जो कोणें आनी पुलिसांनी पळय धरून हाडला कोणाक, ते ओके, ती कारवाई चालू आसूच न्ही, त्या बद्दल कांय प्रश्न ना. पूण जो उकसावपी आसा पळय, कोण तरी बरो प्रतिश्ठीत आसतलो, शिकलेलो आसतलो, ताका धरून हाडपाक जाय. ताजो सपोर्ट नासतना हें असलें घडना. दॅट इज एक्सिडंट. गेल्या 30 इयर्स आमच्या हांगा 25 दीस सगळे जाण ते एसोसिएशन आपले मशिनां अशे एक्सिडंट जातात ना म्हणटा, पूण हें जावचें न्हू आमी मानता हेका. पूण हें जे इंटेन्शनल क्रायम जे केला पळय आनी हेका इन्स्टिगेट करपी हो मास्टर मायंड आहा पळय, हे मास्टर मायंडा कडेन हांव मागता, तुवें आतां इतलें केलें न्हू, वचून लासया, वचून हें करा. आतां तेणें होय भाव आमचो फोंड्याचो, तेणें हेजे घरा येवन हेजी परिस्थिती पळोवंक जाय की एक्सकेवेटर हेणें घेतला, टॅक्स हेणें भरप, इन्शुरन्स हेणें भरप, परमिटी नाकाले काडप. आतां 2 म्हयने तो म्हणटा 1 करोड. हांव म्हणटा तें मायज आहा, तेजें घर काडना, तेजे फॅमिली ना, हेणें तें पयलां, तेणें वचून उजो पडटा. अरे कोणाची उजो पडटा? पूण ते भायले गोंयकार मरे, आमचो भाव मरे, हें तेणें चिंतप जाय न्हू. आमी अतिशय आमी मानता एज एसोसिएशन, आमी वी आर डिपली कंडोलन्स सांगता. वॉट यू वील डू अंटील एंड अनलेस ती शिक्षा त्या सेम ड्रायव्हराक कोणाक मेळूं, कित्याक हू हॅज कमिटेड दॅट एक्सिडंट, तूं कितें करतलो? whatever the law is, we go by the law. Whatever is supposed to be done, तेका third party compensation जावं, तेका personal compensation जावं, whatever it is always be done. Yes, but this and is the it is not the answer. first accident. It's always accident. Every day accident When there जाता. is a You all are talking the way it is looks like accident. Samko simple ko. Maka sang, was this brother involved in that accident?
हो पळय Simple. हांव ते Was उलयना involved? No. ह्यो केस People, इज जेन्युइन mob has ह्यो gone इशू इज 100 जेन्युइन meters. हांव It's तुजें illegal. मानता तूं तुजो 100 meter कॉन्सर्न mob गेला आणि इंटेन्शनली प्रायव्हेट प्रॉपर्टी वचून लासयला अँड वेन देर इज अ रिनाउंड पीपल इलिटरेट पीपल टॉकिंग इज अ डिफरंट थिंग देर इज वन रिस्पेक्टेड पर्सन हू इज इन्स्टिगेटिंग पीपल टू गो अँड बर्न हे खंय हांवें हांव ते